पुलीस स्टेशना फुडल्यान हो आतां लसो आसलो केदो व्हडलो जाला तो पळय केन्नाय हें अशें भितर वचूंक शकता। हो रोड पळय आसा हो पुलीस स्टेशना फुडलो 3दा केला, 3दा करून सुद्दां जर असो होल पडटा बरी अजबाची गजाल। कित्याक इतले सुंदर कोण ते इंजिनियर म्युनिसिपालिटीचे वर्कर जेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टान काम घेतला पळय तांकां वालोर दिवपाचो बरें हे अशें पक्क करून भितर गेले दवरलेल्यो गाडयो समज जर भितर गेले मोडले तोडले ताका जबाबदार कोण फक्त हे अशें घातले म्हणून हे जाता हे अशें घातले म्हणून जाता आनी कांय ना। दुसरी गजाल 3 फावटी काम करून सुद्दां हे पळयलां ते कसले 3rd डिग्रीचे काम आमी म्हणटा पळय न्हू हे 3rd डिग्रीचे काम हे 3rd डिग्रीचे काम हेंचे अशा रितीने हेंची कामां ही 3 फावटी करून सुद्दां हे लोक सुदरानात। आनी हेतून सुद्दां आतां तेंचे ट्रक बी आसा भितर उदक घेवन वचपाक लागून तो ट्रक जर असो भितर गेलो ताका काडपाक मागीर कितें हाडपाचें आनी परत टायम वेस्ट सगळें ह्यो लादयो घालतना जेन्ना अशे ट्रक वचपाक भितर जाय जाल्यार हे पीक कितलो आसूंक जाय आनी तो फातर कसो आसूंक जाय की तेजेर व्हडलो ट्रक गेलो 4 हेचो सुद्दां जाल्यार ताका सांगतात ताका मारूं जायना। हे पळय स्कूटर गेल्यार सुद्दां पडपाचें सारकी 3rd डिग्रीचें हेंचें काम आनी अशें सगळें हेंची कामां पळोवन अशें तो पळया तो होल आतां हे पुलीस स्टेशन हे समोर पुलीस स्टेशन आनी पुलीस स्टेशना फुडेंच हें अशें आनी तुमकां खबर आसा 3 फावटी जेन्ना 2 फावटी कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें जावंक ना तेजे उपरांत पार्सेकर म्हणून म्युनिसिपालिटीचो इंजिनियर आहा तो म्हाका हांगा दिसतकूच तेणें सांगलें की आपूण आतां आमी हे म्युनिसिपालिटी काम करता म्हणून मागीर म्युनिसिपालिटीचो इंजिनियर फेल कोणाक भोट्यांक घेतल्या तुमी थंय भितर कसलें काम करतात हे लोकांच्या जिवाशी खेळटात न्ही पयसो वेस्ट लोकांच्या जिवाशी खेळटा अशें स्कुटरी दवरलेले आसतना गच करून भितर गेले मोड तोड सगळें जालें ताका जबाबदार कोण मोट दितले मोटर गव्हर्मेंट दिता म्युनिसिपालिटी दिता कितें करुया म्हणटले आनी तोंड दाखोवन वयता म्हणजे लोकांक जाता तितलो त्रास करचे अशें बी सरकार करून सोदपाक सगळे कडेन अशेंच आसा की पळया ही ते रस्त्याक पळय ते फुटपाथीचे खडी घालून दवरल्या फुटपाथ आतां कितले दीस जाले काय दिसता 2 म्हयनो जाले 2 म्हयने मायजूच जाले ही आतां फुटपाथाचेर लोकांनी ते खडीचे हेजे वरसून वचप पळया आनी ती फुटपाथ अशी ब्लॉक करून दवरल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कळना हे सगळें नितळ करूंक जाय म्हणून काम वेवस्थीत ना कांय ना हांगा आझाद मैदान आसा हें अशें कांय ना वीट ह्या सरकाराचे ह्या कामाक लागून ही पळय हें दाखय हें सगळें मोड फोड सगळें कांय काम बरोबर ना। आमचे मागणे आसा की बाबा हे खरें म्हणजे एरिया सगळी बाबुशाक पडटा बाबुशान खरें म्हणून जाल्यार असल्या बारीक बारीक गजालीचेर लक्ष घालूंक जाय। आमी हे दाखयता हेचो अर्थ खंय हानी जावन लोकांक त्रास जावचो न्हू म्हणूनच जाता सरकाराचे असले अशे होल अजब दिसता म्हाका की होल जाता आनी तो आतां पळय येदोसो आसलो हांव सोडून दिल्लो तो आतां पयलो तो केदो जालो हळू तो येदो जातलो पक्क करून गाडयो बिडयो भितर वयतले मागीर कितें जाता इतलो बेगीन तो करचो हें आमचें मागणें।